मडिवाडाचे भुरगे. कितले दीस जाले आतां तुमी नरकासूर करता? आतां जवळ जवळ म्हाका दिसता आतां एक म्हयनो तुमी जालो आसतलो नरकासूर करता. आनी आतां आमकां भुरग्यांचो बी आतां साद आमकां बरो. आनी डोनेशन बी कोणाक घेतले काय तुमीच वाडा वयले? आमकां पॉलिटिक्स तल्ले बीन कांय ना. आमी आमचे भुरगे भुरगे फिफ्टी फिफ्टी काडटा आनी हे करता. वाड्या वयले डोनेशन घेवन वाड्या वयलेच भुरगे तुमी जमोवन काडटा? आनी कॉम्पिटिशनां बी व्हरता का? हे फावटी आमी चिंतला कॉम्पिटिशन आतां एक जावपाचें पेडणे लोक हेचो आतां व्हरपाक चिंत्ता आमी.